नमस्कार आणि येवकार। हांव ॲडव्होकेट शैलेश कंस, सोशल वर्कर। आणि आयचो हो व्हिडिओ आसा ही जी थोडी भुरगीं आसा आमची हिंदू त्यांच्या खातीर। पण हो व्हिडिओ सुरू करच्या पयलीं म्हाका दिसता तुम्ही काही गजालींचेर लक्ष मारपाक जाय। तशेंच काही गजाली हांव मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंताक सुद्धा उगडास करून दिवंक सोदता। आयज जे गोंयान घडटा हेचे कारण कितें हें सोदपाची गरज आसा। आणि हे कारण सोदता आसतना आमकां खुबशा गजालींचेर, घडामोडींचेर आणि ज्यो गजाली गोंयांत चल्ल्या तेजेर सुद्धा दोळो दवरपाची गरज आसा। पण हे सुरू करता आसतना आयज पयली व्हिडिओ पळोवया जी आमची एक गोंयची हिंदू बायल मनीस फुडें सरल्या गोंयच्या भुरग्यां खातीर तिजें। अशी शिक्षा जावपाक जाय की दुसरो कोणूच खंयचोच मनीस अशा प्रकारचे अत्याचार करपाचे धाडस तेचे जावचे ना। आता हे कितें करता की जे मायनर चलयो आसा तांकां प्रेमाच्या जाळ्यान तेंच्यांनी ओडप, मागीर तांकां धर्म परिवर्तन करपा खातीर जबरदस्ती करता आणि ती जर धर्म परिवर्तन करिना जाल्यार तेचेर मागीर अत्याचार करतात, जशे की श्रद्धा वारकर जाले। हे जे प्रकार जे आसा तर ते वाडतच आसा। गेल्या काही वर्सांत जर आमी गोंयाचे जे प्रसंग पळयले जाल्यार अत्याचाराच्यो घटना आसा, जी मायनर गर्ल आसात जेचेर बलात्कार जाता तश्यो घटना दिसान दीस वाडतच आसा। 2024 जर आमी पळयले जाल्यार ज्यो कंप्लेंट केल्ल्यो ज्यो केसीस आसा तर ह्यो केसी 106 आसात। आता कंप्लेंट केल्ल्यो जर 106 आसा जाल्यार अश्यो कितल्यो तरी घटना आसतल्यो ज्यो रजिस्टर जावना, तेंचें कितें? आणि हे जे अत्याचार बेगीतल्या बेगीन थांबपाक जाय म्हणून हे कालचीच इन्सिडेंट आसा असो ना सालिगांवचे। तर ह्या पयलीं सुद्धा आम्ही पोलीस प्रशासनाक निवेदन देऊन त्यांच्याकडे विनवणी केली की हजारोच्या संख्येन आज आमचे हिंदू चलयो या लव जिहादच्या संकटात बळी पडतात, त्यांना गोंयात लव जिहाद आणि धर्मांतर विरोधी कायदो बेगीतल्या बेगीन जावचो। दुसरी घटना अशे जे कितें घटना घडतात तर त्या वेळा त्यांच्यानी एक SIT हे करून तयार स्थापन करून त्यांच्यानी तळागाळापर्यंत म्हणजे व्यावसायिक क्षेत्रात सुद्धा खंय अशा प्रकारच्या घटना घडटा काय ही चौकशी करून त्यांची सुद्धा शोध घेवपाक जाय। आणि हांगासर या सगळ्या हिंदुत्वाच्या संघटनेत आम्ही एक हांगासर मागणी करता की बेगीतल्या बेगीन लव जिहाद विरोधी कायदो आणि धर्मांतरण बंदी कायदो हो बेगीतल्या बेगीन जावपाक जाय। आणि जर हो कायदो जावना जाल्यार फुडें कितें जातलें हें आमकां खबर ना, किंवा त्याचा परिणाम जो आसा हो कितें जातलो हें आमकां जावंक शकना आमी। म्हणून परत एकदा पोलीस प्रशासनाक विनंती करता की त्यांच्यानी बेगीतल्या बेगीन हो कायदो जो आसा तर तो गोंयांत लागू करचो। कारण आतापर्यंत अन्य 10 राज्यांनी हो कायदो केल्लो आसा आणि कायदो केल्ल्यामुळे तांकां कारवाई करपाक मेळटा। तर असो जर हो कायदो हांगा केलो जाल्यार तेंचेर सुद्धा अशाच प्रकारची कारवाई तांकां करपाक मेळटली। तुम्ही आता ऐकलें आमची ही जी धाडशी गोंयची बायल मनीस आसा ही कितें उलोवन गेली। धर्मविरोधी आणि लव जिहाद हेजो अर्थ हे सगळें गोंयान घडटा। आयज जशी केस एका सालिगांव पोलीस स्टेशनाचेर जाली तेजेर कळ्ळें की आमकां हे घडटा आणि हे खूब वर्सां जाली घडत आसा। हांव डबल स्टँडर्ड उलोवचो ना, कारण डबल स्टँडर्ड उलोवपी खुबशे काँग्रेसीचे पेटे गोंयान भोंवता तांकां भोकीत रावनी। आय एम स्पेसिफायींग देम काँग्रेसीचे पेटे जे सेक्युलरिझमच्या नावाचेर हे सगळे खपयतात पळय ही काँग्रेसीचे पेटे, जे कम्युनियलमच्या नावाचेर हे सगळे खपोवन घेतात पळय हे काँग्रेसीचे पेटे। आणि ह्या काँग्रेसीच्या पेट्यांक बुद्ध शिकोवपाक खुबशे व्हिडिओज ह्या फुडें येतले जेतून 27च्या इलेक्शनान तांकां तेंची जागा ऑटोमॅटीक दिसतली। पण हे सगळे सुरू करता आसतना आयज म्हजो जो मेन प्रश्न आसा हो प्रमोद सावंताक आसा। अशेंच देवाच्या नावाचेर, हिप्नोटिझमच्या नावाचेर शिवोले एकटो मनीस धर्मांतर करतालो, ताका चाबूक मारून तुवें पेटो केलो हें हांव डॉक्टर प्रमोद सावंताक सांगता। यू मेड हिम पॅट। तशेंच आयज परत एकदा हे जे लोक जे थोडे येयल्या
हेंका बी तशेंच पेट करपाची गरज आसा. कारण 15 वर्साचे चेडू खंय ते ल्हान चेडू बाबडे आमचे 15 वर्साची 14 वर्साची 16 वर्साची अशें आजच सुद्दां म्हाका आयकोंक येतला 17-18 वर्साची भुरगीं हांकां कांय व्हडलें कळना. जिहादाच्या नांवान धर्मांतराच्या नांवान फक्त हिंदू धर्म होच दिसता कन्वर्ट करपाक. जर थोडे स्पीकर येयले आनी उलयले तर कॉम्युनिझम जाता, सेक्युलिझम जाता. आनी हे सगळे उलयतना हे सगळे घडटा ना तो काय जायना. सगळे जाणांक आय डोंट नो वॉट टू कॉल असले डबल स्टँडर्ड लोकांक कितें म्हणावं हें म्हाका कळना. ते तुमी थरया. पण आयज हांव एक गजाल उलयतलो, एक गजाल मुद्दामून उलयतलो. हे बायलमणीची धाडस पळोवन म्हाजो सपोर्ट हेंच्या बरोबर सदांच आसतलो. त्याच बरोबर म्हाजो सपोर्ट ते सगळे चेडवां वांगडा आसतलो जी असल्या घटनेक असल्या शर्मनाक घटनेक बळी पडटा. तांकां पयलीं शैलेश गावसाचो मार गावतलो आनी तेज्या उपरांत कायद्याचो मार गावतलो हे म्हाज्या कडल्यान आयकोन घेयात तुमी. सहज हांवूय सोडचो ना तसल्याक. जो आमच्या हिंदू धाकट्या भुरग्यां बरोबर खेळटलो, जसो बैलांक मस्ती मारली काय कसो धाडयतान आनी मागीर तेंची मस्ती जिरयतान, ही मस्ती जिरोवपाची ताकद ह्या शैलेश गावसा भितरू आसा. हे लव जिहाद करपी दयडिल्ल्या लोकांनी याद दवरचें. हांव ओगी रावचो ना. कायदो गावतलो पण सगळ्यान पयलीं शैलेश गावसाचो कायदो आसतलो आनी तेज्या उपरांत गोंयचो कायदो आसतलो. त्याच प्रमाणे हांव डॉक्टर प्रमोद सावंताक सांगता, तुवें असले मस्ती करपी खूब लोकांची मस्ती जिरयल्या, हांवें ती दोळ्यांनी पळयल्याय बी. आयज खऱ्यांनीच जर देशाच्या 10 राज्यान जशी आमची झाशीची राणी उलयली, देशाच्या 10 राज्यान हो कायदो जमयलेलो आसा, एक्सेप्ट केलेलो आसा, तर गोंयान कित्याक ना? आमची गोंयची हिंदू चेडवां रस्त्यार पडोंक ना हे आयज सगळ्या लोकांनी दाखोवन दिवपाची गरज आसा. आनी हांव हेंच्या बरोबर सदांच आसतलो. 15 वर्साची ल्हान भुरगीं कितें कळटा तांकां? आनी तुमी फटींगपणाची नांवां जशें अब्दुल कसाब, हांव उगडास करता, मुंबय हल्लो, हातीक दोरो, कसाब जो आहा हातीक दोरो बांदून येयल्लो, कितें दाखोवपाक येयल्लो? हिंदू म्हणून. हे सगळे काँग्रेसी लोक, हे सगळे आतंकवादी बुद्धीचे काँग्रेसीचे लोक हे. मुद्दम उलयतलो हांव. खुबशे व्हिडिओज आसा हे प्रूव करपाक म्हाजे कडेन. आयज ह्या सगळ्या लोकांक एके दरेक आनी कुशीक मारपाची गरज आसा. हेंकां जर जागो दीत जाल्यार गोंयान हो देश काबार करून उडयतले हे लोक. हो जिहाद सुरू जाल्लो काँग्रेसी पासून. हेका सपोर्ट दिवपी काँग्रेस. पूण हो शैलेश गांव सगळ्या चेडवां फाटल्यान आसतलो हिंदूच्या. केन्नाय म्हाजे कडेन येवची तुमी, केदे रातचो फोन करचो, हांव सदांच तुमच्या सपोर्टान उबो आसतलो. हे सांगच्या खातीर हो व्हिडिओ आसा. आनी डॉक्टर प्रमोद सावंताक एक बारीक हात जोडून विनंती, सोडिया जशें तुवें केल्लें शिवले धर्मांतर आडोवपाक, तशें ह्या पेट्यांक सुद्दां हेंची जागा दाखोवपाची गरज आसा. देव बरें करूं. गुड नायट.